हॅलो गुड मॉर्निंग वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग कशें तुम सगळीं बरें आहाय न्हू च्या बीन पिली हांव च्या बीन पिवन वचय भायर सरला हांव हिमांशू येयला आनी आतां रेडी केलां तेजे पत्र बीन घालून पत्र म्हाजें फुटलें हात धुता आसतना प्लास्टिकाचें मागीर आनी दुसरें पत्र हाडपाचें आतां तें हो रेडी करून दिला आतां या मारगांव वचपा टायम मेळटा मारगांव वयतलो आनी पेट घेवन येतलो ओके ते खंयच पेट हाडटा मागीर दाखयता तुमकां आनी आतां कोंब्यां बीन कांय सोडना तांकांय सोटा ते आहाय ते उडी मारतल्यो आतां कितको धांवटा तेजे ती हिमांशू मारपा लागून गेली ती सगळीं ते सगळीं वचून आहाय आतां आतां तांकां आवड बीन घेता बोकडांक आजू बीन भायर काडपा मेळना पावस येता वयता काळोख करून आहाच आज सो आतां चोयता केसतात तें मारगांव वचपा टायम मेळटा मारगांव वयता बट मारगांव गेलो म्हणना मारगांव गेलो जाल्यार मेळपाकूच जाय कितें जाय तें ओके वचून पेट शॉपाचेर वचून चोयता तरी पासून ओके सो आतां मातशें तें सारकें कोता आनी मागीर वयता आतां पांचेर चलता कांय तांती बीन कांय मेळ्ळें न्ही एक दिवन तांती मेळना ना दाखयता आसलो तुमकां तांती आनी हेच दिसान ते मेळटा तेन्ना दाखयता तुमकां ती ओके डकांय कांय नाय कोंब्यो कांय न्ही ओके सगळेच वचय आतां भायर सरता मारगांव वचपा लागून ते रेपिना बीन येयला हॅलो गुड मॉर्निंग दोगांनी वयताय आतां चोया मेळटा जाल्यार संडे न्हू मेळपा मुश्कील बट वचून रावंड मारून चोयन येताय ओके मेळटा जाल्यार बरें जालें चल वयताय भायर सरताय आतां पेट शॉपाचेर पावला पेट जाय ते जायत भाशेन आहाय तेंगेले सो आतां चोयता कितें घेवपाचें आसचें ते रॅबीट बीन आहाय डव आहाय हॅमस्टर आहाय ते कितून जावन आहाय तेजे सो चोयता आतां कितें घेवपाचें ओके सो गायज आतां पेट्स घेवन येयला चोय गेलें चोय बॉक्सां आहा कितें तें म्हाका तुमी कमेंट करून सांगाय आनी थंय सेंड करून येर ओके रेपिना थंय बसलां भितर चोय हें कितें तें कमेंट करून सांगाय सेंड करून येर चोयल तुमी चोय सो आतां डायरेक्ट घरा वयताय ओके मागीर घराको वचून मागीर मेळटा तुमकां सो गायज चोय घराको पावलो आनी हें चोय तेमकां हाडून भायर गायले चोय इगला बरें गायले चोय आहाय चोय आवड बीन घायले तांकां आनी तें तुमकां आवाज दाखयना आतां सरप्रायज गेलो हाडपा आसलो तो सो हांवें गायलें केजी भितर सो कमेंट करून सांगाय म्हाका कितें तें तुमकां फाल्यां दाखयतलो ओके बरें आज जेयता बीन आनी मागीर मेळटा तुमकां बोकडां बीन खावोवपा व्हरपा जाय न्हू हावयलें तेंकां आज जेवन बीन तेमकां खावोवपा घेवन वयतलो ओके सो गायज चोय जेवपा वयतालो दामा डॅडी हावड घेवन येयलें तेंकां तें खाताय चोय तेग्यांनी बरी काडे आनी ते कसं फिक्स पानां घेवन येयला चोय चोय कामां आतां येयलें खंय जे ना तेमकां खावड घेवन येयलें तो पयलीं हांव बीन जेवपाक वयता तेंकां आतां भायर काडाय न्हू तेणें आतां ती मागीर घेवन वयता तेमकां हांवें जालें म्हणटा मागीर चारांचे आतां जेवन वचपा आसलेलो बट आतां वचना मागीर वतलो ओके आतां ती हांवें दिता तेमकां ती हावड So guys, आज शाकोती केल्या आमी केल्या शाकोतीची आनी शीत
ओके सगळेच आता जेन बीन आज आख्खे निवड केलें कोंबयेकलें निवड केलें बोकडांकलें निवड केलें आनी हिंगाय निवड केलें बोकड्या बांदताय थिंगा तो पाल बीन आसलो तो उडयला आनी हें तोंड सकयल म्हणटा मागीर उज घालपाचो ते सो ते बडी बीन आसलो ते सगळे उडयले आनी गुडांकूय निवड केलें ते पेलट काण मातशें भायर गेलें वाऱ्या पावस बट येता वयता सो हें ते पेलटां भितर गेलो ती आनी आख्खें धुयलां भितर उदोमान निवड केलां आनी कोंबयेकलें निवड केलां तें सगळें उदोमान निवड केलां तो बूस बीन काडप आसलो न्हू बीन सगळें ताका लागून चिकण जाता बूस मेळना म्हाका बूस मेळ म्हणटा बूस भितर घातलो तेंची लबडची बोळ मातयेची कितें ती आवड बीन आहा तांकां चोय मातशें ते पावसा लागून तेंकां सायडीन बंद करून दिला आजोड पट म्हूण भितर ताका लागून आनी तेचे भोंवताय सगळीं आवडी लागून हाड भोंवताय थिंग पाल वयर दवरलो हांवें चोय बांदून दवरलो थिंग वयर वचून हाताय चोय कितें करून हाताय ती बरी मस्ती आहाय ती चोय आनी इतली चोटा वयर वचपाक चोय आनी ते वडो आळो तेचे हेचे आवड गायलो ती आवड हा ते कितें रे ते मेल आनी फिमेल ती पेर ती धाकले आहाय अजून व्हडले जावपा आहाय ते मातशे व्हडले चड न्हू आनी मातशे व्हडले जातले थंयच्यान शेपाचे लागून सामान बीन घेवन येयलेलें ती पियाव आनी मिरसांग बटाट आनी मिरसांग हाडल्यो पियाव बीन हाडलो न्हू काल आहा तें घेवन वयता रेपीन आहा शेपाची ओके वयता शेपाची आनी बोकडां घेवन सुदामा देडी भोंवपाक लागून घेवन गेला ताका लागून बरें जालें म्हाका क्लीन करपाक मेळ्ळें तो भोंवपाक आज बेगीन येयलो खंय कामाचो तो घेवन गेलो भोंवपाक मागीर येयलो म्हणटा दाखयता तुमकां ओके थंय शेपाचे रामा बीन बसून आहा आज काम को नहीं गया रे रामा ए रामा काम को नहीं गया हाँ बेटा है आनी ते गिराक करता शेपाची हाँ ते कच्ची बीन आसा आहा हिंगा ते कितें गो गिराक जाता आज जात भाशे कितें कितें सामान गेलां हांवें थंय ते गिफ्ट मेळटा खंय भुरग्यां तितून भितर सो ते गेले लेस गेले सगळें बोला आज सकाळ फुडें गाडी येयल्ली बोला हांवें ते आख्खें आज 4 दिसान डॅडी येयल्लो शेपाची आज मातशें भोंवतो तो हांवें बसल्लो मातशें शेपाची आनी रेफिनाय आहलें पॅरट बोवाळ मारता वचून आवड बीन ताका घाता आवड घायलो ताका आवड आनी जाय आसतली बोवाळ मारता गेला वचून घात ताका आवड ओके तें आहा न्हू मागीर मेळटा तुमकां सर आनी ते सुदामा डॅडी तांकां हांवें घेवन येयलो त्या पोतून आनको वयत थंय तुम्हारे साथ घूमने को लेके जब लेके जाओ साथ में हाण घायले हांवें भितर आतां हांवें फूल जाल ती सारकी भितर घालचें आमकां आज बेगीन भितर घायली गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स रात शॉप बंद करून हात पतून उठलो रात कितें जालें व्हिडिओ अपलोड करपाक गेलोलो सो मोबायला बॅटरी काबार जाली सारकी डेड जाल्ली मोबायल बंद पडलो अपलोड करून जातना बंद पडलो सो मागीर आतां ब्लॉग करून लेट जालो न्हू ब्लॉग दिवन अपलोड करपाक सो आतां तूं उठला वयता शॉप ओपन करपा लागून ते पेट्सान चोयतालो काल हाडप तेमकां सगळें बरें आहाय सो ब्लॉग हिंगा काबार करता आय होप तुमकां आज ब्लॉग लायक जाला सो ब्लॉग लायक जाल्यार कमेंट करे शेअर करे लायक करे आनी कोण चॅनलाचेर न्यू आसल्यार सब्सक्रायब करे सो फाल्यां मेळटा तुमकां दुसरे व्हिडिओचेर टील देन टेक केअर बाय बाय गायज.